प्रितीच्या बाबणीनो तुमका सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमवार आनी आयचे शुभवर्तमान जावन आसा लुकाचो 15वो विसोर वोड 1-3 आनी 11-32 पर्यंत. लूक चॅप्टर 15:1-3 एन्ड 11-32. दोन वसुलदार आनी सगळे तरेचे पातकी मनशां जेजूक आयकून ताजे शी येतालीन आनी फारिजियो तशेंच दोमशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस पातक्यां बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर जेवता खाता. तेन्ना ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली. आनी खूय ताणें सांगले, कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांच्या मोदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकट्या पुतान आपणाचें आसलें तितलें एकठांय केलें आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्या गांवांत गेलो आनी थंय मस्तें जिवीत जेवन ताणें आपल्या गिरेस्तकायेची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर भूक पडली आनी थंय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोणेक लागीर चाकरीक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतान दुकरां चोरूंक धाडलो आनी दुकरां खातात त्यो सांगो थोरी खावन आपलें पोट भरूंक ताका खुशी येताली, कित्याक कोण ताका जेवणाक कांयच दिनासलो. शेकी सोयरानार येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवाड्याच्या मानाय म्हज्या बापायच्या घरान नाका पुरो जाय सोर जेवन खावन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातप केलां, म्हाका तुजो पूत म्हणोंक आनी म्हाका फावो ना, तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुरचुरलें आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताचे उमे घेयत रावलो. पुतान ताका म्हणलें, बापा हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातप केलां, म्हाका तुजो पूत म्हणोंक आनी म्हाका फावो ना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकरांक सांगलें, बोऱ्यांतलें बोरें एक वस्त्र बेगीचे बेगीन हाडून ताका न्हेसोयात, ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक भाणो घालात, गुळगुळीत पाडकुलो हाडून मारात, जेवण करुया आनी बोरें बोरें खावन पिवन खुशाल जावया, कित्याक हो म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी ताणी जेवंक सुरू केले. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतान आसलो, ताणें संगीत आनी नाच जातात ती आयकली आनी एका चाकराक आपूण कितें जालां गाय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी सलामती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुळगुळीत पाडकुलो मारला, पूण तुजो बोर रागार जालो आनी पोरती पालून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करता आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना, तोरी म्हज्या इश्टा बराबर जेवंक पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो न्हय, पूण शिंदोळ बायलां बराबर आपलें दायज खावन ओगडावन हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताच्या पासत धाडटो मोठो फाडकुलो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें सगलें तुजेंच, पूण बरें जेवण करूंक आनी खुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें, तर हो तुजो भाव मेल्लो तो नव्यान जिवंत जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. प्रितीच्या बाबणीन आयचें शुवर्तमान जें आमी वाचलां
तातून जेजू एका सांडलोलो पुताची वोपार घालता. आनी आमी बरे भाशेन आयकलां जाल्यार ही दुसरी ओडीन आयच्या शिवर्तमानान जेजू ही वोपार फारिजेवांक तशें दोम शास्त्री जे आसले ते तांकां घालता. कित्याक ते गुणगुणटाले आनी कितें म्हणटाले, हो मनीस कोण, हो मनीस जेजू पातक्यां बरोबर जेवता खाता, तांचे भितर जियेता, आनी आमी जे बरे मनीस आसात तांचे बरोबर येना, तो फकत पातक्या बरोबर जियेता. आनी भाव भयणी न्हू, ही वोपार जेजू कित्याक गाय ह्या दोन शास्त्रांक फारिजेवांक दिता, कित्याक भाव भयणी न्हू, हे जे दोन शास्त्री आनी फारिजेव आसले त्या धर्माच्या लिडरांनी केन्ना देवाचो मोग अनुभव नासलो. दे हॅड नॉट एक्सपिरियन्स द लव ऑफ गॉड. आनी भाव भयणी न्हू, आयज जेन्ना आमी 2000 वर्सां जावन हें शिवर्तमान आमी आयकता, खूब पाटी जो लोक इगोरजेन चड वेता, इगोरजेन वावर कोत्ता, खूब मागणें कोत्ता, खूब देवस्पण कोत्ता, ते पासून ह्या फारिजियो आनी दोम शास्त्र्या भाशेन जातात. आमी सदांच जो लोक इगोरजेक वचना, मिसा घेना, मागणें कोन्ना, इगोरजे घेना, तांकां आमी पळयत गोस आमी कशे भाशेन म्हणटा, आमी तांकां एके भाशेन आमी तांकां वायट वस्तू उलयता, म्हणटा हे सगळे पातकी, वी कंडेम देम. आमी तांचे वयर गुणगुणटा, आमी देवाक सांगता पळय आमी कितलीं बरीं मनशां, आमी इगोरजेक वेता, आमी मिसाक वेता, आमी मागणें कोत्ता, आमी तेर्स कोत्ता, आमचे आमी लादांय कोत्ता, आमी फुगोट्यो मारता, आमी सगळें कोत्ता, पूण उलोवप कितें कोत्ता पळयात. आनी भाव भयणीनो, देव त्या भाशेन पडना. आमी तो आमचो भायलो दबाजो जो आमी कोत्ता ते पळय, तो आमचे कालीस पळयता. म्हणटच जेन्ना आयचे वोपारीन आमी पळयता की हो सांडलो पूत जो आपलें घर सोडून गेल्लो, पूण जेन्ना तो त्रासान पडलो, तो आतां ताचे गिन्यान पोत्तून येयले, ताणें आपल्या मनाची नडसणी केली आनी तो परत आपल्या बाबाशी येयलो, आतां तो बाप इतलो खुशाल जालो आनी तो बाप जावन आसा आमचो सर्गीचो बाप भाव भयणीनो. कित्याक ज्या दिसा आमचे मन उक्तें जाता, आमचे काळीज उक्तें जाता, आनी आमी आतां आमकां सजमणी मेळटा की देव आमचो इतलो मोग कोत्ता, तो आमी आतां ह्या सगळ्या संवसाराच्यो वस्तू सोडटा, आमी संवसाराची चोत्राय सोडटा, आनी आमी देवाच्या राजवडकीचे देवाचे राज फुडें सरपाक वावुरता. आतां आमी आमची सगळी चोत्राय आमी जेजूचेर दवरता. तर ज्या भाशेन ह्या सांडलो पूत भायर गेल्लो आपल्या बाबाच्या मोगांतल्यान आनी संवसारांत गेलो आनी सगळें वगडायलें, आनी जेन्ना सगळें ताचें काबार जालें उपरांत तो आपलें ताचें गिन्यान पोत्तून येयलें, ताका ताचें ताका सजमणी मेळली की आपलो बाप कितलो मोगाड म्हणून, तो पोत्तून येता आनी बाप ताका पडना की ताणें कितें वायट केलां तें, ताका भोगशिता, ताका पोत्तून आपलो पूत म्हूण मानता. आनी आतां ज्या भाशेन जेवण खाण ताका एक व्हडलें फेस्त कोत्ता, कित्याक तो शेणलोलो पूत पोत्तून येयला म्हणून. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आयज आमी कितें वायट केलां जाल्यार, कितें आमी पयस गेल्यां देवाशी जाल्यार, आयज हे वोपारी वरवीं आमकां सजमणी मेळ की देव आमचो इतलो मोगाड, इतलो काकुतकार. आयज आमी जें केलां तें ताजे चोत्राय दवरिनासतना आमी जेजूचेच दवरया, ताज्या काकुतीचेच दवरया, ताज्या मोगाचेच दवरया. आनी हो मोग आनी ताची काकूत जी आमकां मेळटा जेन्ना आमी ताजे कडेन पोत्तून येता, त्या मोगा वरवीं, त्या काकूत ती काकूत मेळ्ळ्या वरवीं आतां आमच्यान देवाचें जिवीत जिवंक जाता, हें क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता. आनी हेच जिवीत सुरवात करपाक, आयज तान देवाच्या उतरान रिगून रावपाक, आयज तान भावार्थीचें जिवीत जिवपाक आमी आयज तान सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरुंदरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.